ठोक नुस्तें विक्रेत्यांक नुस्तें मार्केटांतल्यान सकाळची 6 ते 11 मेरेन नुस्तें विकचें म्हूण मुरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिगीशान आवाहन केलां. तशेंच तांणी नव्या नुस्तें मार्केट संकुलाच्या कामाची ह्या वेळार पळोवणी केली. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. नोटीस आमी सर्व केल्या. कित्याक लागून तेमीन होलसेल फीश तांकां ट्रेड लायसन्स ना एक म्हणल्यार, आनी दुसरी म्हणल्यार तेमीन फीश मार्केटा कडसून 1 किलोमिटर भायर रावन नुस्तें विकपाक जाता होलसेल तेंचें कितें आहा तें कायद्या प्रमाणे. आनी आमचे पयलीं जे फीश वेंडर हिंगा नुस्तें विकताले मार्केटान, ती आतां तांकां आमी थिंगा देव दामोदर ट्रस्टान शिफ्ट केल्या. ती तांकां आमी सांगलेलें की तेंची फी होलसेल आमी बंद करतले म्हूण. तेका लागून ती बंद जाल्लें तेमी आतां परतें चालू केलें म्हूण ती आमकां कंप्लेन दिवपा येयल्ली. तेन्ना आमकां दाजी एमएलए दाजी साळकारा पयलीं येयली, म्हाकाय थिंगा आपयल्लो, हांव थिंग गेलो आनी तेमी आमकां सांगलां की तेंची बंद करूया म्हूण, कित्याक तांकां तेमी तांकां प्रॉमीस केल्लें की आमी तांकां प्रॉमीस केल्लें आमी शिवोन बिवन आमी की तांकां बंद करतले होलसेल म्हूण. पूण आमी बंद केल्लें, पूण थोडे दीस तेमी परत चालू केलें. ताका लागून आमी तांकां परत नोटीस सर्व केला. आतां 7 दिसां टायमींग दिला, तेमी बंद करपाचें, नाजाल्यार आमी फोर्सफुली वचून बंद करतले. बेसिकली तांकां ट्रेड लायसन्स नाले आनी विदीन 1 किलोमिटर रेडियस इको मेळना. भितर दिवपाक मेळना. आनी आनीक म्हणल्यार की तांकां जेन्ना आमी एक पावटी बसलेले, बसून टॉक्स आसलो, आमचे उलयताले आमी होलसेल फीश वेंडराक, होलसेल फीश वेंडराक आनी मार्केट फीश वेंडर आमी हाडलेले आनी तेंचे मदें आमी उलोवप जाल्लें एक 6 म्हयने पयलीं, एक 7 म्हयने पयलीं. तेन्ना तेमी आमकां प्रॉमीस दिलें होलसेल फीश वेंडरान की तांकां आमी तेमी फीश वेंडर आहा न्ही हिंगा मार्केटान, तेमी तांकां सांगलें की तांकां मार्केटान हें हिंगा तेंचो सोपो आहा. मार्केटान ते पाशांव बाशांव आहा तेंचो आनी पिंटो बी तेंचो तेंचो सोपो आहा मार्केटान. तांकां हें मार्केटान हें हिंगचे होलसेल फीश मार्केट टायमींग दिल्लो 6 ती देनपरां 11, सकाळीं 11 ते ते भितर तेमी हिंगोन वचपाचें होलसेल. आनी ते म्हणटा न्ही लोकांक आमी सवाय नुस्तें, तांकां हें तेमी येयची मार्केटान येयचें आनी हिंगा देव दामोदर ट्रस्टान येयचें आनी तेमी 6 ते 11 हिंगचें, कित्याक लोकांकूय सवाय नुस्तें मेळतलें. तेंचो डिमांडूय आहा कोणाचो फीश वेंडर तेमी येयन हिंगची म्हण थिंगा. So basically आतां आनी हो मार्केट कंप्लीट जातकूच, हो मार्केट कंप्लीट जाता तेमी आमी तांकां होलसेला वाल्यां पासून बसोवपाक आमी रेडी आहाय, कित्याक 6 ते 11 पासून तेंचो डिमांड आहा फीश वेंडरांचो. ट्रेड करपाक जाता, होलसेल हिंगू जाता 6 ते 11. In the fish market in the itself. Fish market. आनी तांकां समज तांकां मागीर तांकां दुसरें सेपरेट फीश मार्केट जावो जाल्यार आमी तेजे वयर डिसिजन घेतले, करुया, बसून उलोवया आनी करुया. सद्याक तरी 6 to 11 they can sell from the fish. चेअरपर्सना वांगडा येयल्लो हांगा हें करपाक. हांगा पळयत जाल्यार काम बरें स्पिडीन चलता. फूल लेबर हें केलें हेंच्यांनी आनी आमचो चेअरपर्सन एक डायनामीक चेअरपर्सन. तेजें कितें, मॅन ऑफ एक्शन, उलोवप कमी, काम करप चड. आनी तेका आमचो वास्कोचो एमएलए दाजी बाबाचो बरो सपोर्ट आहा. आतां बरें बरें काम करता आनी तेज्या अंडर हें मार्केटूय बेगीन कंप्लीट जातलें. आतां तरी ते कित्याक सद्या मशिनरी घालपाक मेळना, कित्याक लँड स्लायड, सायडींतल्यान लँड स्लायड जाता. ते लेबरान करून मातशें स्लो आहा, आनी विथीन एक वन विकान ते परत आपले स्पीड घेतले.